बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मोकाल बाबा भयणीनो, पवित्र सभा सुमयाच्या रुपांतराची परब करता आनी त्याच बराबर आमी वेलसांवची पवित्र सभेचे वांगडी आसम सायबिणीक मान दिवंक आमचे नोवेना सुरू करतात. आनी आज पयलें नोवेन देव तर आपल्या पुताची मोहिमा चिसांक दाखोवन दिता जाल्यार हीच मोहिमा आमी आपणावंक हे नोवेनांतल्यान आमचें जिवीत नवो सरूंक देवाचें उतर मानून घेवंक आमी तें पाळूंक आनी जियोंक आमकां आपयता. हेंच तें करूंक आज ह्या मिसांत आमी एकामेका खातीर मागुया. आयच्या मिसांत आमी सोमेस्तां खातीर मागुया, अदीक करून आमच्या फिरगोजकारां खातीर आनी त्याच बराबर इगोर्जे वाडो रावतल्या दर वांगड्या खातीर जे हांगा आसात, हांगा नात, परदेसांत आसात, दुसऱ्या जाग्यांचेर वावर करतात, आमची फिरगोजकारां तांकां आनी आमकां सगल्यांक आसमसामचे मजतीन सुमयाची शाश्वत भलायकी मेळोवंक मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी बक्षणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तळान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच वार मारीक सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. मोहिमा देवाक उंचोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्या पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. होगेपण आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार ह्या मागण्या बरोबर बापाच्या हातांत घालुया. आमकां सोमेस्तांक आमच्या फिरगोजकारांक भलायकेचें देणें मागुया. सर्गीच्या बापा, रुपार तोलले आपले कुडीन जेजून शिसांक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो बाबार तीर केलो. तेच बराबर तुवें तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचें सुपून रुपांतर आदीं फुडेंच परगट केलें. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पळो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
चितान देवाचें उतर ऐकुया. बागिवोन पेद्रूचे दुसरे चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, जेन्ना आमी तुमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे पोदवेची आनी येण्याची ओळख दिली, तेन्ना आमी तुमकां नाडबुदीची गोप्पां तालां सांगूंक ना. आमी ताची तोर मोहिमा आमच्या काश्या दोळ्यांनी देखल्या. हो म्हजो घोव अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. जेन्ना हें उतर दोबाजी वैभवांतलें ताका पावलें, तेन्ना खरेंच म्हणल्यार ताणें देवा बापा कडचो घेतलो मान आनी मोहिमा. आमी ताचे बरोबर पवित्र दोंगरार आसल्या तेन्ना स्वर्गार तावन आयिल्लो वताळो आमी खाशा आयकला. त्या भायर आमकां प्रवाद्याचें पूर्ण खात्रेचें उतर आसा. ताचेर तुमी लक्ष घालशात जाल्यार बरें. फाटें पावसोर आनी सकाळचें नखेत्र तुमच्या काळजांनी उदेसोर तुमचे वाटेर काळोखांत उजवाड घालतली दिवटी कशी तें उतर दवरात. देवाचें उतरें. देवाचें व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले प्रितोमे वयर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले प्रितमेचेर तोच व्हरतो. सर्वेस्पोर राजवट चलयता प्रितोम मुरगोटू. दीप आनी जुवे आसात ते सगळे आनंदभरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे कांबे. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. सगल्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणावरी कोडटात. अंतराळ ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक कळोवन मेळटा ताची मोहिमा. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पोर. सगल्या संवसारांत तूंच भोव व्हरतो. सगल्या देवां परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब. सर्वेस्पोर राजवट चलयता सगले प्रितुमे वयर तोच व्हरतो. उद्गार. Sorvespora, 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 soi soi. Sorvespora, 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 soi soi. हो म्हजो पूत केरीत आपुरबायेचो. ताचेर आसा सगलें म्हजें दादोसपण. तुमी ताचें आयकात.
Sorves Borak, Sorves Borak, Sorves Borak, Soi Soi. Sorves Borak, Sorves Borak, Sorves Borak, Soi Soi. Sorvespor तुमचेय सोवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या कोश्टा मोन्नाची खबर सांगून सुमार 100 दीस उपरांत जेजू पेद्रूक, जॅकोबाक आनी जुआवांक आपणा बाराबर घेवन एकूच दोंगरार एकवडे आसचे खातीर गेलो. आनी ताचे मुखार ताणें आपलें रूप बदल्लें. ताचीं आंगोस्त्रां लोकलोकीत आनी संवसारांत मोडवळा लागीं धवी करूंक जायना तितलीं हिमा परीं धवी फूल जालीं. आनी मोजसा बाराबर एलिजा तांकां दिश्टी पडलो. आनी ते दोगूय जेजू लागीं उलयताले. तेन्ना पेद्रून उलोवन जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमी हांगासरूच आसल्यार बरें. तर 3 तोंबू उबारुया, एक तुका, एक मोजसाक आनी एक एलिजाक. कित्या म्हणचें तें तोच नकळो आसलो. ते भियेवून कांपलोले आनी एका कुपान तांचेर सावळी घाली आनी कुपांतली अशी एक जाप जाली. हो म्हजो पूत, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. अवचितूच भोंवतणी नदर मारून जेजू बोगोर आपणा बाराबर आनी कोण तांकां दिश्टी पडलो ना. दोंगरावेले देंवतना मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनोज जायसर देखलां तें कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण ताणें तांकां हुकूम घालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भणीनो, सुरवातेच्या उतरांनी तुमकां कळयलां की आमी आज 2 समारंभ करता. पयलो म्हणल्यार सुम्या जेजूच्या रुपांतराची परब, ट्रान्सफिग्युरेशन ऑफ आवर लॉर्ड जेजस क्रायस्ट. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी आसुम सायबीची परब समारंभाक तिका मान दिवंक आमी नोवेना आज सुरू करता. बाबा भणीनो, ताबोर दोंगरार सुम्या जेजूचें रूप बदलता जाल्यार दर नवेन आमचें रुपांतर करता. म्हणजे आमचें जिवीत नव सरता वा नव सरूंक देवाच्या उतरांतल्यान आमकां आदार दिता. ताबोर दोंगरार बाबा भणीनो जेजून देवाची मोहिमा भोगली आनी तीच मोहिमा शिसांक देव दाखोळ करता, उक्ती करता. दर नवेन जावन आसा बाबा भणीनो, आमी देवाची मोहिमा आपणावंक आनीक हे मोहिमेचे वाटेन चलून स्वर्गाक आमी आयती जावंक. ही नवसोन्नी आमच्या जिविताची जेजूच करता. आनी हाकाच लागून मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत पयल्या वेस्वरांत 15वे वडींत जेजू अशें सांगता, काळ भल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां, बरी खबर सोत मनात. काळ भल्लो, देवाचें राज लागीं पावलां, मन बदलात आनी बरी खबर सोत मनात. बाबा भणीनो, हेंच आमंत्रण आयच्या शुभ वर्तमानांत देव बाप आमकां सगल्यांक करता. थंयसर कळीत करता, ओ म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. साद्या उतरांनी आपल्या पुता जेजूचें उतर आयकूंक, उतर सांबाळूंक, उतर जियोंक
उतरा परमण जिवीत माणूंक तो आमकां आपयता. आनी असो जावन आसा हेतू दोर नोवेनाचो. दोर नोवेनांत बाबा भयणीनो, आमी देवाच्या उतरांतल्यान आमच्या जिविताची नवीं पावलां सुरू करता ओ मारता. आनी हाका लागून आमी देवाचो संदेश वळखून घेवन ओ मोगाचो पूत ताचे आयकात हें वळखून घेवन बाबा भयणीनो, जेजूचें उतर आयकुची गरज. तें उतर घेवन समरमणी जिविताची करची गरज. त्या उतरांतल्यान आमची चाल जिविताची आनी पेल्याची चाल नवसरची गरज. आनी हो तो हेतू आमी आज फुडें व्हरूंक आवडयता. बाबा भयणीनो, हेंच तें आमी पळयता बूक ऑफ साम्स. इस्राताच्या पुस्तकांत अशीं उतरां मेळटात. साम 94 वर्स 8 and 9. 8वो आनी 9वा वेसवर सांगता. ताचो ताळो आयच्या दिसाक आमच्या कानार पडटा. चितान आयकून काळजान दवरून सगलीं आयती रावया. ताचो ताळो आयच्या दिसाक आनी ह्या दिसांनी बाबा भयणीनो, केरी ते भाशेन ह्या नोवेनांतल्यान आमच्या कानार पडटलो. चितान आयकूंक, काळजान दवरूंक आमी आमची काळजां मनां जिवितां आयतीं करुया. तर बाबा भयणीनो, एक प्रश्न आमकां सगल्यांक, कित्याक आमी जेजूचें उतर आयकूंक जाय? देव बाब सांगता, हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. जाल्यार आमी कित्याक जेजूचें उतर आयकूंक जाय? कित्याक पयले सुवातेर हो जेजू जावन आसा देवाचो पूत. देव आपल्या पुताक ताबोर दोंगरार शिसांक आनी आमकां सोमेस्तांक उक्तो करता, सांगून हो म्हजो मोगाचो पूत, ताचें आयकात. बाबा भयणीनो, ताचें आयकोता तो जिवितांत सांडना. तो आयकोता, ताका आयकोता तो सालमती सुफळ जावंक पावता. आनी हाका लागून एक पयली वस्त करुया हे नव्याना सुमयार. बाबा भयणीनो, आमी जेजूचें आयकूंक रिच्यो करुया. दुसरे सुवातेर ताचें उतर फळवंत. His word is always fruitful. If God reveals His Son, His word is always fruitful. फळ दिताच. बाबा भयणीनो, इजेज प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत 50 आनी 5 वेस्वरांत 10 ते 11 वळींत अशीं उतरां मेळटात. जसो पावस आनी बर्फ मळबातान पडटा आनी बेश्टी परतून वचनांत बोगोर वंप्याक बी आनी जेवपाक जेवण दिवंक जमीन शिंपतात, ती सुफळ करतात आनी बी किल्लीतात, तशेंच देव म्हणटा, म्हज्या तोंडांतलें उतर भायर सरता तें म्हजी कुशी पाळून पाडल्या बगोर आनी हांव फॉर्म आयता तें शार्ती पावयल्या शिवाय निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. देवाचें उतर निर्फळ न्हय, सदांच फ्रुटफूल. जशे परी पावस आनी बर्फ पडून जमीन भिजयता आनी बियां किल्ल लायता आनी जेवण आमकां दिता, तेच भाशेन म्हणटा म्हजें उतर पडटा तें आमचेर, हे संवसाराचेर, मनीसकुळाचेर, तें निर्फळ न्हय. तें पीक दिताच. घडये एकल्याक 30, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 100. आनी हाका लागून बाबा भयणीनो, हें फ्रुटफूल आमचें जिवीत करतलें उतर आमी आमचें करून घेवची गरज ह्या नव्यानाच्या दिसांनी. तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, हे देवाच्या उतरांत पदवी आसा. बेश्टें उतर न्हय तें, मनशाचें उतर न्हय तें. पवित्र आत्म्यान बरयल्लें उतर, तातूंत पदवी आसा देवाची. आनी हेंच आमी पळयता लुकाच्या शिवर्तमनांत 5व्या वेस्वरांत 5व्या वळींत. आख्खी रातभर कश्ट करतात पेद्रू आनी शीस दुसरे, आनी रिती हातांनी परत येतात. आनी जेजू सकाळीं फुडें नाका म्हणटा, इश्टानो, मातशें कितेंय तरी पडल्या म्हूण. आनी
शीस सांगता पेद्रू कांयच ना रातभर आमी कश्ट केले आनी तेन्ना जेजू म्हणटा ओड्याचे उजवे वाटेन रांपोण घाल आनी पेद्रू म्हणटा तुज्या उतरार हांव रांपोण घालता आनी पवित्र पुस्तक सांगता लोकाचें शिवर्तमान 5वा वेसवर 5वी वळ जायती खूब माश्री दागां पडटा बाबा भणिनो हें देवाचें उतर पदवेन बोल्लेलें गॉड्स वर्ड हॅज गॉट पावर ओवर द होल वर्ल्ड पावर ओवर अस पावर ओवर एवरीथींग कित्याक ह्याच देवाच्या उतरांतल्यान सर्वेस्पर देव संवसाराचे सुरवेक सगळें रचून हाडटा गॉड्स वर्ड इज पावरफूल आनी निमणे सुवातेर बाबा भणिनो गॉड्स वर्ड इज इटर्नल ओमोर उतोरतें सदां काल जियोवपाचें सासणांक जियोवपाचें आमी तर बाबा भणिनो मातेवाच्या शिव वर्तमान गेल्या जाल्यार 24व्या स्वरान 3 आनी 5 वळींत हीं उतरां मेळटात स्वर्ग आनी प्रितूम सोरतेली म्हजीं उतरां केन्नाच सोमचीं नात हें ताचें उतर ओमोर सदांच ताजें सदांच जिवें आनी आमकां सासणाची वाट दाखयतलें बाबा भणिनो आज हे ताच्या उतरांतल्यान ताचें आयकून सुम्याचें आयकून आमचीं पावलां फुडें मारुया कित्याक हें ताचें उतर जावन आसा पयले सुवातेर तो उकतें करता देव आपल्या पुता वरवीं आमकां उकतें करता दुसरे सुवातेर ताचें उतर फळवून हीज वर्ड इज ऑलवेज फ्रुटफूल तिसरे सुवातेर पदवेन बोललेलें गॉड्स वर्ड हॅज पावर ओवर एवरीथींग आनी म्हणे चवथे सुवातेर बाबा भणिनो हें देवाचें उतर जावन आसा इटर्नल ओमोर उतर स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलीं पूण म्हजीं उतरां केन्ना सोंपचीं ना आमेन उबी रावया आनी थोडी आमची मागणी देवाच्या उतराच्या इन्स्पिरेशना वरवीं आमी देवा मुखार घालुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराक आमी पयलो वयलो जागो दिवन देवाच्या उतराचो मोग गोडसाण कृपा पोरजेंत दिवंक आनी पोरशेक ताच्या आदारान वयर काडूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका आमच्या सरकारान पोरजेक आयकूंक पोरजे आड वचना जावंक पोरजेक कितें बरें पडटा तें करूंक आनी अदीक करून गोंयकारांचे हक राखून दवरूंक तांकां देव जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता हांव तुका आमच्या जण एकल्याच्या कुटुंबांत देवाच्या उतराक पयलो उंचलो जागो दिवंक देवाचें उतर वाचूंक शिकूंक तें घेवन मागणें करून जिविताची वाट फुडें व्हरूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया हें मागणें कोत्ता हांव तुका आमच्या इगोर्चे वाड्यान रावतल्या दर एका वांगड्यान आनी वेलसांवच्या दर एका फिरगोसकारान देवाच्या उतरा वरवीं आपलें जिवीत कश्टांत दुखांत पिडेंत जैती बंद करूंक आनी ह्या उतरांतल्यान जेजूक आपल्या जिविताचो माज करून घेवंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बाबा हें मागणें कोत्ता हांव तुका जायतें आमचें मागचें आसा हे वेळार थोड्यो घडयो ओगी रावन आमी मागुया सर्वेस्परा आमच्या बापा ही आमची केल्ली मागणी आयकून घे तुका तुज्या मोगाच्या पुता जेजूक आमी ओळखून घेवंक ताका नमस्कार करूंक ताचें उतर आयकूंक आनी ह्या उतरांतल्यान जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां तो शिकय हें आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबे रावया. मोहिमेवून देवा आमच्या बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान फांकयलोलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकय आनी ती पवित्र कोर. तांचे वरवीं पातकाचो काळोख धांवडावून तुजी उजवाडाचीं भुरगीं आमकां कोर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोरताय, आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विंचलोल्या साक्षां मुखार ताणें आपलें वैभव विचित्रपणी परगट केलें आनी आमचे कुडी सारकें आपले कुडीचें सुर्या सारकें परजळीत करून दाखयलें. अशी ताणें मनाशिसाची कुर्साची हिणपणां केली आयती, हांची महिमा एक दीस ताची गुदार्थ कुडीक फावो जातली. तीच आपले अस्कोत मनशा सैमाचे कुडींत आदी फुडेंच अजापांनी फांकोवन दाखयली. देखून सर्गीच्या दोलबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन निरंतरी आमी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समर्पची.
तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया गावून बाबार्थचो घोट परगटुया. बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मासमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोती बागयोन जुजे बागयोन दौरम दुतां सांज जुजे वाज आनी सौर काडी तुका मान वल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची भलायकी आमकां सगल्यांक मागून सुमयान शिकयलें मागणें व्हडा बाबार्थान बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिदांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशिनोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धोरम दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची गागलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची गागलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सौम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमयाक खास आमच्या काळजांनी आमच्यानी शेवंक जायना. ओत्मीक वाटेन ताका शेवया आनी सगलीं बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोचें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर. नाळय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बरव्यार जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कदींच दिव नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी सोशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगता सांगाती तुका वाकाणशाक. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाल बापा, तुज्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशा कुळाचेर फांकयलोय. आमी घेता त्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडो. आमचे कुडी ताचे महिमे बरीत कुडी सारक्यो पोजडीत जावं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमचे गांवची आस्कारीन तूं. सौम्याक आमकां दोर सांबाळून. बेसांव घाल गे दुर्गोराम्या. संकोश्टांतली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दुर्गोराम्या. संकोश्टांतली निवार. आसूंक सायबिनी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं. गोठागी गे
hadiran sambal soda, asukta sai bini, ami tuži oskot pergi, gotai dige mai amka, tu jadiran sambal